हांगासर भरपूर गर्दी आसता जे नुस्त्यांक, आनी हो मेन रस्तो, आनी जसो मेन रस्तो असल्या कारणान गाडयो हांगा 2 लेन आसा, 2 लेनाची दुसरी लेन हांगासर रस्त्याचेर अशे तरेन नुस्तें विकता. हांगा कोणी विचारपाचे कोणी हें ना, ताकत ना हांगा की कोण विचारतलो म्हणून. हे पळय कितले आसा ते नुस्तेकार. कोण दिलें तुमकां परमिशन? हा मागीर अशेंच लावता तुमी? मेन रस्तो न्हू हो, एकूच 2 लेनाचे हेजेर बायपासाचेर कोण एक्सिडेंट जालो की जालें जाल्यार कोण तुमी आडयतात, अशे हात दाखयतात. आमकां वेवसाय करता म्हणून आमकां प्रॉब्लम ना, बट हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार रिस्क आसा लायफाची. एक्सिडेंट जावप हे भंय दिसता. पळया अशे तरेन गाडी आडयता. हे भाऊ सायडीक गाडी लागतली मरे. आयज कमी लोक हा हांगासर. केन्ना पासून विकता तुमी नुस्तें हांगा? 2 दीस. हां 2 दीस जाले. सांजचे इतले जाता. बट हांगा गाडी लोकांनी लायफार रिस्क ना. पळय आमकां गाडी म्हणजे आमकां वेवसायाचेर प्रॉब्लम ना, तुमी खंय करा, बट लोकांची सेफ्टी ना ना लोकांची सेफ्टी हे इम्पॉर्टंट. कित्याक हांगा कोणूय पडूंक शकता. जे तरेन गाडयो येता हे ऑथॉरिटीन लक्ष दिवचें हेजेर. आनी अशे हे 10-12 लोक अशे लायनीन नुस्तें विकता अशे हे तरेन, आनी तेय मेन रस्त्याचेर जे मेर्शे बायपास रस्तो आहा तो कदंबा रस्त्याचेर हांगासर मेर्शे जंक्शना कडेन. आनी हे खूब रिस्की जावंक शकता. आनी ते हात दाखयतात आनी सायडीक घेतात. हे पळयात. सो गाडयो इलेकीत हांगा सामकारे रावता. आनी हे तरेन जे स्पिडीन गाडयो येता हांगासर हे तुमी पळोवंक शकता. जे तरेन ते वेगान गाडी येता ते हांगासून तेकून वचूंक शकता. परत एकदां तुमकां दाखयता हे तरेन हे सगळे लोक हांगा लायनीन 10-12 जाण लोक आसा फुडें पर्यंत. वेवसाय करप हो प्रॉब्लम ना. प्रॉब्लम फक्त रिस्क आसा जे सेफ्टी. खंय ना खंय सेफ्टीचो प्रॉब्लम आसा हांगासर. अशे तरेन गाडयो रावता. आनी जे वेगान हे हायवेचेर रावूंक शकता जाल्यार केन्नाय गाडयो एक्सिडेंट जावंक शकता.